हॅलो एव्हरीवन, आयज मिनी ब्लॉगाचो डे 256. मातशें चवथीच्या भोवमान बिजी आसले खूबच म्हणून ब्लॉग येनासले. ही पिशापणां तुमकां लास्टाक पळोवपाक मेळटली इफ तुमी लास्ट पासून ब्लॉग पळयता जाल्यार. आयज चावेक आसली चटणी, कसली तरी भाजी केल्ली मम्मीन, भाकर आसली आनी च्या आसली. मागीर ते कामां करून हांव शॉपार गेलें सामान भरून दवरपाक चवथीच्या भोवमान. वो ऑलमोस्ट आय थिंक तळेच्या पयलींचो ब्लॉग. मागीर घरा येवन हांवें पुलाव केलो जेवणाक. सो जेवण बीन केलें आनी परत शॉपार गेलें सामान भरपाक. मागीर डेकोरेशनाचें सामान हाडपाक गेलें हांव आनी भयण. सो मागीर थंयसरल्यान परत रिटर्न येताना शॉपार सामान जाय आसलें तें बीन सामान हाडपाक गेलें. आनी हे बाबडे कितले त्रास करता आसतले न्हू काम करपाक ह्या फ्लायओवराचेर. सो शॉपा वयलें बीन सामान हाडून ऑलमोस्ट 3-3:30 कितें तरी घरा पावलें हांव. आनी ते येवन मागीर डायरेक्ट जेयलें हांव. पुलाव आसलो तो बरो खाल्लो बीन. आनी मागीर परत शॉपार गेलें हांव तें सामान भरून दिवपाक, सगळें पॅकींग करून दवरपाक की मागीर चवथी दिसांनी आदल्या दिसा गडबड नाका म्हणून. सो मागीर कोणाचें प्रिंट काडपाक जाय आसलें डेकोरेशनाचें तें बीन दिलें. आनी मागीर क्यूटी येयल्लो आमगेर रातचो. तो पेज जेयतालो आपूण डॅडी वांगडा आनी म्हाका भूत म्हणी तो भूत तेका एक न्यू वर्ड शिकला तो. आनी डेकोरेशनाक वयल्लो आमचो संजय साब. डेकोरेशन आमचें ऑलमोस्ट रातभर चलतालें. केन्ना एक दीस 2 जालीं 3 जालीं. ते सोंपाच नासलें डेकोरेशन करून. आमीच चोग घेतलेले इतले ते व्हडलें करपाचें. हो आमचो कुण्णी बाबा. सो तें डेकोरेशन बीन सोंपोवन ऑलमोस्ट रात जाली. आनी ती पिशापणां जी हांवें सांगलेली पळय स्टार्टींग पळोवपाक गावतली म्हणून लास्टाक ती आतां आसतली. आनी कोणाल्याच्या मदीं कितें तरी जाल्लें बीन तेणी सॅड सॉंग घालां तो तेचेर बॅक पळया तुमी डेकोरेशनाक आमी कशी खाजी घालता, कशी मस्ती करता, कशी झगडटा ती. सगळीं एका फुडें एक एक आसता आमचे नमुने सगळे घरान. आनी आयच्या दिसाक इतलेंच. थँक्यू. नाका रे बाबा पिड्यार करते नाका रे बाबा नायता तेन्ना धरतले फोकस करी तेन्ना ग्रीन जे तुळशी अच्छा सोड येऊ तू बाहेर तुम्ही तिला किती काढले